Psalm chapter 62 verse 8. पर जे सदांच ताचे विश्वास दवर ताचे मुखार तुझे काळीज उगड, कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. लूक चॅप्टर 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण मुझे ते रावता आनी साचे ते हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता, कित्याक मुझे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. Genesis chapter 26 verse 13. ताचे दन दिरवे दीस वेता वेता सडकता आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बगयल्याय, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय मुजे नवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. Mark chapter 11 verse 24. देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकट मागण्या तुमी मागता ते तुमकां मेळनाच म्हूण सतमाना आनी ते तुमकां मेळटलेंच. Luke chapter 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्या उक्ते जाता. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 143 verse 8 to 11. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक मुझे काळीज तुका उबारता. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूंक. सरेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार.